सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट म्हज्या आत्मीक चॅनलाक स्वागत. मोगाचे न्हू आयचो संदेश जावन आसा पातकांचे बोगसाणे. पातकांचे बोगसाणे एका मनशाक पातकाचे बोगसाण्याची गरज कित्याक आसा. ह्या पातकाचे बोगसाणे मेळ्ळा जाल्यार आमी कितें करीत जाय. ह्या पातका बोगसाल्यार त्या मनशाक कितें फायदो आसा हाजे विशयी आज तुमच्या मुखार उलोवंक आशेता. देखून मोगाचे न्हू कीर्तन 32 1 वाक्य आमकां अशें वाचूंक मेळटा. जांचो गुन्यांव बोगसाला, जांचे पाताक माफ जाला ते करेन्स सुभागी. आनी तशेंच मोगाचे न्हू जांचेर सोरेस्पूर गुन्यांव लायना, जांच्या काळजांत कापाट ना ती करेन्स सुभागी. वय मोगाचे न्हू कोणाची पातकां बोगसाल्यांत हालेलुया. आनी कोणाच्या काळजांत कापाट ना या मोसोर ना ती सुभागी जावन आसात. कोणाची पातकां बोगसाल्यांत ती सुभागी जावन आसात. कारण कितें म्हळ्यार संवसारांत देवाक मनशाक देवा आनी मनशा मदें आड आसा वय जाल्यार ती मनशाची पातकां. एक पातकी मनशाचे मागणे देव आयकना. हालेलुया. आनी पातकी मनशाक देवा थंय कसलोच संबंध ना म्हणून ह्या उतराचो अर्थ. हांव परतें रिपीट करता मोगाचे न्हू कोणाचो गुन्यांव बोगसाला आनी कोणाची पातकां बोगसाल्यांत ती करेन्स सुभागी. सुभागी म्हळ्यार इंग्लिशांत ट्रान्सलेशन अशें आसा बेसाव या ब्लेस्ड पर्सन म्हणून. ब्लेस्ड पर्सन वय मोगाचे कोणाची पातकां बोगसाल्यांत ती बेसाव आनी भरलेली जावन आसात म्हणून ह्या उतराचो अर्थ. आमी सादारण संवसारांत पळयतना एक मनीस ग्रेस्त जाल्यार ह्या एका मनशाचे उन्नत हुद्द्याक तो पावल्यार एक मनीस ह्या संवसारांत एक व्हडलो मनीस जाल्यार आमी सांगचे एक उतार जावन आसा तो भागी म्हणून. पूण देवाच्या उतरांत वांजेलांत आमकां कितें वाचूंक मेळटा मोगाचें न्हू संवसाराची ग्रेस्त काय देव मेसवाना. हालेलुया. संवसाराची खंयचीय ग्रेस्त काय देवाच्या मुखार उपकाराक पडना आनी देव तांकां मेसवाना. देवान मेसवा जाल्यार ताजी पातकां बोगसा जाय आनी ताजें काळीज नितळ आसा जाय. मोगाचें न्हू आमची पातकां बोगसा जाल्यार आमी कितें करी जाय. हालेलुया. आमची पातकां बोगसा जाल्यार आमी कितें करी जाय. हांवें ताका मोगाचें नांव तुमच्या मुखार मातेवन बरयली सुवार्ता 9 अध्यायांत थोडी उतरां हांव तुमच्या मुखार वाचूंक आशेता. मातेवन बरयली सुवार्ता 9 अध्यायांत 1 वाक्य सरी. जेजू एक दोणीर सोडलो आनी पेले तडीक उतरून आपल्या स्वंत शहराक आयलो. तेद्वा थोडे जण एक आरीच्या पिडेघराक ताचे कटये समेत जेजू सरशी हाडून आयले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेघराक जेजून म्हळें, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां तुका बोगसाली. हे आयकून शास्त्रामधले थोडे हो देव निंदा उलयता म्हणून आपल्या इतलाक गुणगुणोंक लागले. जेजून तांचे चिंतना जाणा जावन तांच्या लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी वांगटी चिंतना आटयतात कित्याक. खंयचे चड गरजेचे, तुजी पातकां तुका बोगसाली म्हणजे वा ऊट आनी सल म्हणचे. तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बोगसूंक पदवी आसा म्हणून तुमकां दाखोवच्याक. वय मोगाचें न्हू ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हळ्यार एक आरिगार म्हळ्यार आमी इंग्लिशांत ताका पॅरलायज म्हणटात. आनी पॅरलायज या पार्श्ववायू या स्ट्रोक ह्या पिडेंत वळवळतलो एक व्यक्ती ताका चलोंकूच जायना. ताका काय करतात उखलून कटये समेत सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मुखार हाडटात. आनी सोमी जेजू क्रिस्त त्या पिडेस्त पळोवन सांगता, तुजी पातकां बोगसाली. हे आयकून शास्त्र्यांक राग आयलो. कारण कितें म्हळ्यार पातकां बोगसूंची पदवी आसची देवाक मात्र. संवसारांत
खंयच्याय मनशाक पातका बोगसूंक पातका मनशाची पातका बोगसूंक जायना. कारण कितें म्हळ्यार पाताक आमी करचे कोणा विरोध जावन आसा? ते देवा विरोध जावन आसा. आनी देवाच्या विरोध मनशान पाताक केल्यार ते पाताक कोणें बक्षी जाय? देवानूच बक्षी जाय. देवा विरोध केल्या पातका जावन देवान बक्षिल्यार मात्र त्या पातकाचे बोगसाणें ताका मेळटा. देखून जेजू अशें म्हणा लागलो, तुजी पातका तुका बोगसाली. आनी मुखार लोक म्हणा लागलो, हो देव निंदा उलयता म्हणून आपल्या इतल्याक गुणगुणोवंक लागले. जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांच्या लागीं म्हणा लागलो, तुमच्या मनांत तुमी वांगटी चिंतना आटायतात कित्याक खंयचे चड गरजेचे पातका बोगसूंचे की या पिडा गूण करचे. असो अर्थ पातकांचे बोगसाणें मनशाक गरजेचे जावन आसा. हालेलुया. एका मनशाक पातकांचे बोगसाणें मेळ्ळ्यार मात्र त्या मनशाक देवातावन बेसाव मेळटा. ह्या पातकांचे बोगसाणें मेळ्ळ्यार मात्र त्या मनशाची खंयचीय पिडा गूण जाता म्हणून ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा. आनी तशेंच मोगाचें न्हू एक उतार आसा, तर मनशा पुताक संवसारी पातका बोगसूंचे पदवी आसा म्हणून तुमकां दाखोवच्याक. वय मोगाचें न्हू आमी आराधन करच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक संवसारांत पातका बोगसूंचे पदवी आसा. हालेलुया. आमची पातका बोगसा जाल्यार आमी काले करचय. आमी सोम्या जेजू कडेन आमची पातका वळखल्यार सोम्या जेजू म्हजी पातका बोगशी आनी मुखार हांव नितींत आनी सतांत जियेता म्हणून मागणें केल्यार मात्र आमची पातका बोगसातात. कारण कितें म्हळ्यार मनशा पुताक संवसारी पातका बोगसूंची पदवी आसा. एका मनशाची पातका ह्या संवसारांत मात्र बोगसूंक सादी. मेल्या उपरांत तो जर तर एक व्यक्ती पातकांत मेल्यार ताजी पातका मागीर बोगसूंक साध्य ना. कारण कितें जेजू स्पश्ट उलयता, संवसारांत मनशा पुताक पातका बोगसूंची पदवी आसा. पातकांचे बोगसाणें ह्या संवसारांत आमकां मेळा जाय. जर तर आमी पातकांत मेल्यार आमकां खंडी जावन ते सर्गीचें राज आमकां मेळचें ना. देखून ह्या संवसारांत आमची पातका बोगसाल्यार मात्र आमी जिवंत आसतनाच आमची पातका वळखून सोम्या जेजू हांवें तुका आनी तुज्या उतरा विरोध हांवें पाता केला. सोम्या जेजू म्हजी पातका म्हाका बोगशी म्हणून आमी येतात रितीन मागणें केल्यार आमची पातका खंडीत सोम्या जेजू क्रिस्त बोगशितलो. आनी देवाच्या उतरान आमकां अशें वाचूंक मेळटा, कोणाचे पाताक माफ जाला ते खरेंच सुभागी. आनी आमी देवा मुखार आशिर्वाद बेसावांनी भरलेली मनशां जाता मोगाचें. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच मोगाचें न्हू आनी एक जोवान बरयली सुवार्ता 8 अध्याय. प्रेज द लॉर्ड. जोवान बरयली सुवार्ता 8 अध्यायांत आमकां अशें वाचूंक मेळटा मोगाचें न्हू. हालेलुया. एक प्रद्वार केलेली स्त्री. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. एक प्रद्वार केलेली स्त्रियेक काले करतात सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मुखार हाडून येतात. आनी त्या काळार प्रद्वार आदारले शिरकोन पडल्यार ताका एकच शिक्षा, ती मोरणाची शिक्षा. ते मोइजेचे एक कानून आसले त्या दाळा. कोणी प्रद्वार करून शिरकोन पडल्यार ताका फातरावन जीवशी मारचे म्हणून. काले जाता म्हळ्यार त्या स्त्रियेक हाडून सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मुखार दवरतात. आनी सकट लोक सांगता, ह्या स्त्रियेन प्रद्वार आदारला, आमी ताका फातराय जाय म्हणून कोणें आमकां मोइजेन सांगला. देखून आमी ताका फातरावंक तुज्या मुखार हाडला म्हणटा. तो जेजू म्हणा लागलो, तुमी फातरावचे सामा. मात्र एक कोणें ह्या संवसारांत पाता करूंकूच ना तो पयलो फातर मारून दी. कोणा कडेन पाताक ना. तुमच्या मध्ये कोणी एका मनशा कडेन एक पाता करनाट मनीस आसल्यार पयलो फातर मारून दी म्हणटना तांकां फातर उडोवंक धैर्यच ना. कारण कितें म्हळ्यार सगळ्यांक खबर आसा, एक ना ह्या संवसारांत जिवनसो हर एक मनीस पातकी जावन आसा. ते दाडा काल जाले ते आसलो लोक एक ते सोडून गेले. एक तांकां समजाले. आनी आमी जर तर पातर उडयल्यार खंडीत जावन आमच्या मुखार आसा कोण? सोमी जेजू क्रिस्त. खंडीत आमची पातका सगळ्यांच्या मुखार सांगतालो. देखून सगळ्यां मेळ लागले त्या टायमार. आनी काल गेले एक निकाळले ते हितून. आनी आखरेक कोण बरं उरले ते सोमी जेजू क्रिस्त माम आनी ती स्त्री उरली. ते दाडा सोमयान सांगचे उतार अशें जावन आसा. मग त्या स्त्रिये लागीं जेजू नीट उबे रावून तिच्या लागीं म्हणालो, बाये
ते सकट काही ते खंय गेले. कोणी तुका गुन्यांवकार केले, कोणाच्यानी तुका पात्रोवंक साथ दिना. आनी अशें बरयलां, नादनिया म्हणाली ती, नादनिया जेजू न्हू, तिका म्हळें, हांवी तुजेर गुन्यांव मांडिना. तुवें कितेंय पातक केल्यार हांव तुजे मुखार त्या पातकाक तुका शिक्षा दिना. आनी मुखार अशें सांगता, वच आनी मुखार पातक करिनाका. प्रेज द लॉर्ड. ही जेजूची उतरां. तुवें केले पातक पयले जावन पुरो, पूण हांव तुका सांगता, हांव तुजेर गुन्यांव मांडिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून मगाचें न्हू, ಕೀರ್ತನ 32ನೇ ಕೀರ್ತನೆ ಅಂತ 2ನೇ ವಾಕ್ಯ ಜಾಂಚೇರು ಸೊರೇಸ್ಪುರು ಗುನ್ಯಾವ್ ಲಾಯ್ನಾ. ಸೊರೇಸ್ಪುರ ಸೊಮ್ಯಾ जेजू ख्रिस्त गुन्याव सोम्या जेजू ख्रिस्त कोणाचेर गुन्याव लायना आनी कोणा कडेन कापटन ती खरेंच ते सुभागी. तशेंच मग जेजू ख्रिस्त त्या स्त्रिया लागीं प्रद्वार आदारलेल्या स्त्रिया लागीं म्हणा लागलो, तुजेर हांवी तुजेर गुन्याव मांडिना, वस आनी मुखार पातक करिनाका. हे जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें उतर. कोणी जावन दी पातक करनाटलो ह्या संवसारांत कोणी ना. नीतिवंत म्हणलो कोणी ना. सोम्या जेजू क्रिस्त एकल्याक सोड न्हू, ह्या संवसारांत नीतिवंत मनीस म्हणून कोणी ना. आतां एक आमी समजून काडूंक जाय, आमचे कितेंय पातक आमी आसल्यार एक पोटी आमी ते पातकांत पडल्या वय जाल्यार सोम्या जेजू ते आमी मागणे करून, सोम्या जेजू क्रिस्ता म्हजी पातकां बक्षी आनी मुखार हांव अशें करिना, ह्या पातकांत जियेना आनी पातक करिनाटल्या बरी म्हाका तुजी दया म्हजे दवर म्हळ्यार खंडीत जावन सोमी जेजू क्रिस्त आमची पातकां बक्षितलो. कारण कितें म्हळ्यार एक पातकी मनशाक देवाचेर कसलोच संबंध बांदूंक जायना. हालेलुया. संवसारांत जियोवच्या एका मनशाक देवाचे बेसांव, ह्या देवा संग जिये जाय, ह्या देवाच्या उतार आयकूंक म्हाका मोन आसा, म्हाका खुशी आसा म्हूण चिंता बसल्या व्यक्तीक तशें चिंतल्या व्यक्ती कडेन खंयचेय पातक आसूं नजो. पातक आमकां देवातून पयस करता. हाल देखून मगाचें न्हू, आमी चड आनी चड ह्या संवसारांत देवाच्या उतराक आमी म्हत्व दी जाय आनी पातक संपून सोडी जाय. आनी मनशा कडेन पातक सांगून खंयचोय फायदो ना. हालेलुया. आमी आमची पातकां कोणा कडेन सांगूंक जाय? आमकां रचलेल्या देवा लागीं, या ताजे एकल्याच पुता सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र आमची पातकां बक्षातात. हालेलुया. आनी तशेंच मगाचें न्हू, जुवान बरयली सुवार्ता, प्रेज द लॉर्ड, जुवान बरयली सुवार्ता, जुवान बरयलें पत्र 3:4 वाक्य हांव तुमच्या मुखार वाचूंक येता. पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही. हालेलुया. पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पातक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचे. आनी तशेंच पातकां काडून उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हणून तुमी जाणात. आनी मुखार अशें बरयलां, जांचे थंय कसलेंच पातक ना, जांचे थंय कसलेंच पातक ना, ताजे सुवेत जियेतलो कोणूच पातक करिना. कारण कितें म्हळ्यार पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना, पातक्याक ताची वळख ना. प्रेज द लॉर्ड. मगाचें न्हू, ह्या संवसारांत पातक करिनाटलो कोणी आसा वय जाल्यार तो आमी आराधन करचो सोमी जेजू क्रिस्त मात्र. देखून उतरांत आमकां अशें आमकां वाचूंक मेळटा, पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. कोण पातक करता पळय तो धर्मद्रोही जाता. धर्मद्रोही सांगल्यार देवाचो द्रोही जाता, देवाचो शत्रू जाता कन्नडा सांगता जाल्यार. देखून मगाचें मुखार अशें बरयलां, पातक म्हळ्यार देवाच्या कायद्याचे विरोध वेचे. पातक म्हळ्यार काले जावन आसा देवाच्या कायद्याक विरोध वेचे जावन आसा. आनी तशेंच एक ह्या पातकांतल्यान आमकां बचाव जाय जाल्यार मुखार अशें बरयलां, पातकां काडून उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हणून तुमी जाणात, ताजे थंय कसलेंच पातक ना. मगाचें न्हू, सोम्या जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराचे पातक काडून उडोवचे पासत ह्या संवसाराक आयलो. हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार एक पातकी अनेक पातक्याक बोगसूंक साथ दिना. ते साथ दितना एक पातकी अनेक पातक्याक बोगसूंक साथ दितना. ह्या संवसारांत पातक नातलो मनीस कोणी आसा वय जाल्यार तो सोमी जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसा. देखून उतार अशें सांगता, ताचे थंय कसलेंच पातक ना. प्रेज द लॉर्ड. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय कसलेंच पातक ना. आनी
ताजे सोवे जियेतलो कोणूसु पाता करीना. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या ते जियेतलो, सोम्या जेजू क्रिस्त ते विश्वास दवरतलो मनीस यथार्थ रीतीन सोम्या जेजू क्रिस्ता ते विश्वास दवरसो मनीस पाताक करसो ना, पाताक करू नजो म्हणू ह्या उतराचो अर्थ कित्याक म्हळ्यार पातक्यान क्रिस्ताक देखूंक ना, पातक्याक ताची वळख ना. जर तर आमी क्रिस्तांव म्हूण नांव दवरून आमी पातक्यांत जियेल्यार मुखार अशें आमकां म्हणल्यार क्रिस्ताक ताणें ताका क्रिस्तान ताका देखूंक ना आनी क्रिस्ताची ताका वळख ना. वय मोगाच्यानो, हालेलुया. देखून मोगाच्यानो, क्रिस्तांव जिवीत म्हळ्यार एक परिशुद्ध पवित्र जिवीत जावन आसा. कारण कितें म्हळ्यार आमचो देव पवित्र जावन आसा आनी परिशुद्ध नासतना पवित्राचें जिवीत पवित्र आमी जायनासतना आमकां आमच्या देवा कडेन आमकां आराधना करूंक जायना. ह्या हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार आमी चड आनी चड पवित्र जिणी ह्या संवसारांत जियेत जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाच्यानो, आमी ह्या उतरा प्रमाणे जिवन ह्या सोम्या जेजू क्रिस्तान विश्वास दवरून सोम्या जेजू ह्या संवसाराचें जिवीत आमचे केदाळा मुग्धात म्हणून आमकां गोत्तुना, हे कोणाकय गोत्तुना. आतां एक आमी समजून घेवंक जाय, आमी देवा त्या बेभिरांतान आमी जियेत जाय. बेभिरांत म्हळ्यार आमी पातकाचे बे आमचे भितर आसा जाय. हालेलुया. खंडीत जावन आमचें जिवीत देव आशिर्वादांनी भरतलो, बेसावांनी भरतलो. देखून म्हाका न्हू आमी किर्तनांत बरयलें उतर, कोणाचो गुन्यांव बगसाला आनी कोणाचे पाताक माफ जाला तो सुभागी जावन आसा. आनी तशेंच कोणाचेर सरेसो गुन्यांव लायना आनी कोणाचे काळजांत कापटना थंय ह्या संवसारांत सुभागी जावन आसा. देखून आमी ह्या उतरा प्रमाणे आमी जियेया, खंडीत जावन सोम्या जेजू क्रिस्त आमचें जिवीत संवसाराचें जिवीत बेसावांनी भरतलो. मोगाच्यानो, आयचो संदेश आयकल्या हर एकल्याक म्हणजे एकच एक विनंती जावन आसा, आमी चड आनी चड सोम्या जेजू क्रिस्त विश्वास दवरून ताच्या उतरा प्रमाणे जिवन खंयचेय पाताक आमकां नाका, खंयचीय कोटी जिणी आमच्या जिवितांत येवं नजो. आमी काय गरजे त्या प्रद्वार आदारल्या स्त्रिये लागीं सोम्या जेजू क्रिस्त उतार सांगता, वच आनी मुखार पाताक करिनाका. वय मग एक पोटी आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताक वळखून काण गेल्या उपरांत नेक्स्ट आमी खंयचेय पाताक आमी करूंक नजो. पवित्र जिणी आमी जियेवया, खंडीत जावन देव आमचो हात सोडचो ना. एक ल्हानशें मागणी कर, हो संदेश आखेर करता. थँक्यू जीजस. वर्गान तुका सोम्या जेजू, उगडाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. दयाळा मोगाळा बापा, तुझ्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ता मार्फत आमची पातकां बक्षिल्यापासून आमी तुका अर्पण दिता. पळय बाबा, आमी एका टायमार एका काळार आमी पातकान जिवन आसलेले, पूण केदाळा सोम्या जेजू क्रिस्ताची खरी वळख आमकां मेळ्ळी. त्या दाळा आमी पाताक सोडून तुज्या उतरा प्रमाणे जियेवचो निर्धार केला. दयाळ बापा, पातकांत मुखार पडा नासतना आमकां राख म्हणून आमी मागणी करता. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां नितळ केल्ल्याक आमी तुका अर्पण दिता. तुका जावं महिमा, तुका समर्पण. हे मागणे तुज्या एकल्याच पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागून घेता बापा. आमेन, आमेन, आमेन. गॉड ब्लेस यू.